मोगाच्यानो शिंपयेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. चेन्नय शारांत एकलो मंदमतीचो तरणाटो शिकतालो आनी ताका एक व्हडली उमेद आसली. आपणें ऑलिंपिक्सांत भाग घेवंक जाय. आतां ऑलिंपिक्स ह्या मंदमतीच्या भुरग्यां खातीर आसता. तातूंत आपणें भाग घेवंक जाय ही ताची आशा. आपले शाळेंत तो खेळांत बी भाग घेतालो आनी बरो हुशार आसलो. शेवटी 1990 वर्सा ताका ऑलिंपिक्स खेळांत भाग घेवपाचो एक सुयोग मेळ्ळो आनी तो थंयसर गेलो. 100 मेटरांचो रेस आसलो, धांवणी आसली आनी तो सामको शेवटाच्या पांवड्याक पावलो. आतां शेवटाचो जेन्ना रेस आसलो तो धांवतना तो बरोच मुखार आसलो. तेन्ना अशें जालें ताच्या फाटल्यान आसलो आनी एकटो तरणाटो जमनीचेर पडलो. तेन्ना वो कितें करता, हो चेन्नयचो भुरगो तो फाटीं येता आनी त्या भुरग्याच्या हाताक धरून ताका उठयता आनी तो सकयल पडलेल्यान ताच्या पांयांक दूख जालेली आनी ताका उबो करता आनी मागीर त्या दुसऱ्या भुरग्याक धांवूंक जायना. हे दोगी जाण चलत वतात आनी दुसरे भुरगे फुडें धांवले आनी कोण तरी पयलो आयलो, दुसरो आयलो, तिसरो आयलो. हे निमाणे दोग जाण पावले. पूण थंय स्टेडियमांत आसल्या लोकांनी उबे रावन ताळयांचो शिवर केलो. खेळांत जिखप गरजेचें आसता, पूण ह्या भुरग्याक जिखपा परस जो आपलो सांगाती आसा, आपणा बरोबर धांवता, तो पडलो, ताका आदार दिवप चड गरजेचें दिसलें. पळय, वो आतां मंदमतीचो भुरगो. आमी सगळीं सारकीं आसलीं मनशां आमी कितें करता आसलें, पडल्यार पडूं, म्हाका कितें जालां, म्हजी कितें चूक आसा, हांव हांगा धांवूंक आयलां आनी म्हाका पदक मेळूंक जाय, मॅडल मेळूंक जाय, हे आशेन मुखार वेता आसले हांव न्ही. पूण वो मंदमतीचो भुरगो पदकाची आशा करिना. ताका जरी ती आशा आसली, तो ती आशा सोडून दिता आनी पडलेल्या भुरग्याक हात दिवन उबारून वेता. कितलो ताका एक आनंद जालो जायत काय. हाचे परस एक बरी करणी करूंक जाता एक मंदमतीच्या भुरग्यान. आनी आमी तांकां सकयल्या नदरेंतल्यान पळयता. आदीं आमी तांकां पिशी म्हणटाले, आतां कोण तांकां पिशी म्हणना. आतां इंग्लिशीन जाल्यार तांकां डिफरंटली एबल्ड पर्सन म्हणटा. कित्याक तांचे थंय ताकत आसा, गूण आसात. आमचे परस ती वेगळी, पूण काय बरें तांचे थंय गूण आसात. पळया, त्या गुणाची आमी तोखणाय करूंक जाय. जेन्ना कोणाक तरी आमचो हात आमच्यान दिवंक जाता, आमी दिलो जाल्यार त्या मनशाक कितलो आदार मेळटा न्ही. पूण आमी आमचो हात दुसऱ्यांक दिता वय, पसरता वय आमी, वा आमी स्वार्थी जाता आनी आमच्या स्वार्थाक लागून आमचें जिवीत चड फुडें वचना. आमी स्वार्थीच जावन जियेता आनी स्वार्थी जावन मरता. ह्या मंदमतीच्या भुरग्यातान आमी शिकचें एक व्हडलें आनी वर्तें लिसा म्हणजे कोणाक तुजी गरज आसा ताका तूं तुजो हात दी. जेजू म्हणटा, कोणाक तुजी गरज आसा तो तुजो शेजारी. शेजारी म्हणजे फकत तुज्या शेजारा रावता तो मात्र न्हय. जेजूच्या नदरेंतल्यान कोणाक तुजी गरज आसा तो तुजो शेजारी, तुवें ताका पावूंक जाय. कित्याक आमी शेजाऱ्याक पावता न्ही.
गरजे आकांताक चडशे आमी पावता. आतांच्या काळार मात स्वार्थाक लागून आमकां शेजारीय लागना, सोयरीय लागना आनी एकदां घरचींय लागना. असली एक विचित्र परिस्थिती आतांच्या काळार निर्माण जाल्ली आसा. पूण इतलें आसून सयत बरीं मनशां आसात न्ही आनी तीं आपल्या शेजाऱ्याक तांच्या गरजे आकांताक पावतात. तर आमची नदर, आमची वागणूक, आमची चाल गरजेवंतांक आदार करची जावं दी. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.